डिटेल म्हजें नांव मिलिंद शेट्टी पेडणे बार्देस ट्रक ओनराचो प्रेसिडेंट. सो आयज आमी हांगा जमचे एक कारण म्हणजे परप्रांतीय जे लोक आसा तेंचे खंय तरी गाडयो आयज जे आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता जेव्हा ज्या आमच्या बिजनसान ट्रान्सपोर्ट बिजनस ते आज वाडलेले आसा. त्याच्या कारण आमी काल एक ठरावीक गाडयो अशें नोट करून आमी उबे केल्ले. सो आमी साहेबांक फोन करून सांगले आनी ते गाडयो आज तेंच्या हातीन आमी दिल्ले आसा. ताचेर खंय तरी एक एक्शन जावंक जाय अशें आमी मागता आनी लिगल एक्शन जावंक जाय. मायन डिपार्टमेंटा कडेन दिवंक जाय कारण इलिगल चलता. तेंचेर कांय डॉक्युमेंट ना कोणा कडेन आनी अशें करून आनी इवन आयज इतले गाडयो वाडपाचें एक सेकंड कारण म्हणजे आयज कितें RTO जे रजिस्ट्रेशन करता ते हेचेर म्हणजे एग्रीमेंटाचेर करता. हे एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर जे गाडयो करता ते कशे करता आनी कशें करूं शकता हो एक क्वेश्चन मार्क आमच्या कडेन पडलेलो आसा आमकां. आनी त्या अशे एग्रीमेंट जे एग्रीमेंट म्हणजे आतां खंयचे हावस रुमाचेर रावता तेचे रुमाच्या एग्रीमेंटाचेर ते गाडयो दिता आनी तेचेर ते गाडयो रजिस्टर जाता. हे खंय तरी जावपाक जाय आनी स्टॉप जावपाक गोंया पुरते तरी स्टॉप जावपाक जाय. कारण आयज कर्नाटका जावं भायले खंयच्या गांवांतले येवन लोक हांगासर धंदो करता. आयज आमच्या लोकल लोकांचो जो धंदो आसा तो खंय तरी कमी जाल्लो आसा. आमचे लोकल लोक खंय तरी ह्या धंद्यातून फाटी गेल्लेले आसा आनी हे भायले लोक जे येवन हांगा आयज ह्या धंद्यान फुडें वचत आसा ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. त्या खातीर आयज आमी पेडणे पुलीस स्टेशनार येयल्ले आसा आनी ते गाडयांचेर एक लिगली स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. मायन डिपार्टमेंटाक ते गाडयो वचपाक जाय अशें हांव आमच्या साहेबां कडेन मागता. तुम्ही PI आतां आमी रावल्या साहेबाक RTO कितें RTO आमी दिल्लेले आसा एक फावट हांगा आपल्या जनता वचून म्हणजे हे कोण मायग्रंट म्हणजे गोंयांतले न्हू आउटसायड. आणि वयल्यान काल त्यांची आम्ही गाडी स्टॉप केल्या पर्यंत त्यांच्या रोखडीच ताबडतोब मिटींग घेतात आणि वयल्यान दुसरी भाषा वापरतात. ती सुद्धा आमच्याकडे व्हिडिओ आता तुमकां आमी धाडटात. कित्याक हर टायमार आमी तांकां सावन वाजयल्या, पुलीस स्टेशनांचेर सांगल्या, ITOकय सांगला आणि तेंचेर कांयच एक्शन जायना. हेचेर मातशें एक्शन घेवची अशी आमची गव्हर्मेंटा कडेन आमच्या रिक्वेस्ट मागता. ती इल्लिगलीच ट्रान्सपोर्ट जाली आसतली अशें म्हाका दिसलें म्हणून आमी हाका कंप्लेन दिली, आमच्या मामलेदाराक कंप्लेन दिली. ताणें हाडून रितसर कंप्लेन केल्या आनी ताजेर एक्शन जालें. आतां फुडें कितें जातलें, कोर्ट जातलो कशें जातलें तें गव्हर्मेंट ठरयतलो. पूण हातून आमचें सांगपाचें कित्याक आज आमी सगळे न्हिदून रावतात, विचारिनात कोणाकूच. आनी आमच्या गोंयकाराचो फॉर दॅट मॅटर तो गोंयकाराचो स्वभावच तसो. आमी केन्नाच कोणाक दुखयनात. तूं आयलो मरे यो बाबा, आसूं यो तूं करुनी धंदो अशें म्हणून आमकां तांकां आमी घेता बरोबर. पूण ताचो गैरफायदो घेवपाचो चल्ला तांचो. अरे एकटो आयलो म्हणून तुमी सगळ्यांकूच हाडून आमचे वयर हें करता. आनी तांच्यांनी असो स्टेटमेंट केल्लो आसा हाजे फुडें की ते अशें म्हणटात की तुमी गोंयकार न्हिदून रावतात, तुमचे कडेन कामां जायनात. आज कोणें सांगलें तुमकां गोंयकार न्हिदून रावता म्हणून? गोंयकार न्हिदून रावता म्हणून आज म्हजे कडेन पळय 22 वर्साचें चली आसा, ते स्वता JCB 8 वरां चलयता आनी आपल्या बापायचो धंदो सांबाळटा. खंय गोंयकार न्हिदून रावल्या? आमी तुमकां न्हिदूंक ना, आमी तुमकां चान्स दिता, आसूं करूं आमच्या बरोबर म्हणून. आज तुमी कितें केलें? चान्स दिले जाल्यार तुमी आमच्या सारकेच माथ्यार चडून बसले, आमकां खंयच धंदो करूंक दिना. हाका खंय तरी आवळ बसपाक जाय आनी आमी सगळे युनायटेडली जावं तांकां खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय. नाजाल्यार फाल्यां हे आमच्या भुरगे बाळांक कांय धंदोच उरचो ना आनी तोच कॅप्चर जावन वतलो आनी ताका जबाबदार आमी खंय तरी जातले. कित्याक आमी तांकां एकठांय जावन कांय विचारीत ना. सरकारानूय आमकां हाजेर खंय तरी सपोर्ट करूंक जाय की बाबा लिमिटेड कामां आतां इतली व्हडली गोंयान कामां आयली बरोबर, तांची मशिनां येतात, सगळीं येतात, ती आमची गोंयकाराची मशिनां थोडी तरी थंय एकोमोडेट जावपाक जाय. कांयच आमचें एकूय मशीन चलचें ना म्हणजे कशें? तुमी कॉन्ट्रॅक्टूय भायल्याकूच मेळटा, मशिनरी भायल्याचीच, लेबर आमचे कडेन ना, बाकी सगळ्यो फॅसिलिटीज ना, ओके. पूण आसा त्यो तरी तुमी युटिलायज करा. आमच्या मनशाची कामां आमकां खंय तरी घे आनी आमचे ट्रक घेयात. आतां फाल्यां तुमी 12 टायराचे 16 टायराचे ट्रक घेतले, आमच्या गोंयकारा कडेन कॅपेसिटी नासली म्हण ते 6 टायराचे आसले. आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिया. जेन्ना आमी पळय तातूंत येतले, थोडे पयशे आमच्या हातान येतले, तेन्ना आमचे भाव 12 टायराचे ट्रक घेतले. आज तुमी तांकांच प्रेस करता आनी तातूंत कशें आसा, लिमिटेड लोक आसा जांचो स्वताचो सार्थ आसा, सगळेच मायग्रंट अशें करूंक वचना. तुम्ही JCB चलयतात, तुम्ही बिझनेस करता, पप्पाचो बिझनेस सांबाळटात, तर तेजें कितें म्हणणें तुमचें? आता मेन म्हटल्यार जे आता असोसिएशन जाला, सरान सपोर्ट केला ते म्हटल्यार आमच्या यंगस्टराचे फ्युचर चिंतता सर. सो तांकां आमी सपोर्ट करपाचें हें आमचें आतां मेन थिंग. आमी तांकां सपोर्ट करपाक जाय. आनी सेकेंड थिंग, जेन्ना मायनींग बंद पडल्यो तेन्ना लोकां कडेन कितें म्हटल्यार गाडयो बंद उरलेल्यो. सो सेम लायक लोकांनी आतां भायल्या लोकांनी येवन हांगा गाडयो हे केल्यो घेतल्यो आनी JCB घेतले. बट त्योच समज आमकां इंडस्ट्रीज हितूर काम दिल्लें जाल्यार आयज गाडयो बंद उरच्यो नासल्यो, इतल्यो गाडयो हे जावच्यो नाशिल्ल्यो.
सो आतां मेन थिंग यंगस्टर कितलेशेच फुडें येयला, तेंच्यांनी आपले जॉब क्रिएट करून ते आपलो बिझनस सेट करता. सो म्हाका दिसता की सरकारांनी सपोर्ट करचो आनी तांकां जे भायल्या लोकांक काम दिता, कॉन्ट्रॅक्ट दिता ते आमकां दिवचे गोव्याचे लोकांक. ते ओव्हरलोड घेऊन येतात ट्रक, ते डंपर व्हडले व्हडले येतात, ते ओव्हरलोड कशें कितें म्हणजे तांकां परमिशन मेळटा? आतां ते ओव्हरलोड घेवन येता म्हणटा न्ही, ते येतना इतले बीन सगळे ओव्हरलोड घेवन येना. थोडे थोडे जे आसा जे पयलीं कितेंच घेवन येवंक नाशिल्ले, बट तेंच्यांनी गोवान येवनूच सगळे ट्रक घेतले, JCB घेतले, अशे खुबशे एग्जाम्पल आसा. ओके, सो तशें ह्या ट्रान्सपोर्ट बिझनेसानूच ना. जर तुम्ही आज पहिले टॅक्सी बिझनेसान त्यांचं अतिक्रमण जाल्लेलो आसा, जर बाजारपेठेन त्यांचं अतिक्रमण जाल्लेलो आसा, मागीर ट्युरिस्ट लायनीन त्यांचं अतिक्रमण जाल्लेलो आसा. आयज हांव तुमकां सांगूं शकता की तुमच्या पॉलिटिक्सान सुद्दां यांचं अतिक्रमण जाल्लेलो आसा. आयज बूथ अध्यक्ष सुद्दां तेंचे लोक जाल्लेले आसात. तर हे कंट्रोल जातले कशें? फाल्यां सकाळी आमदार तेंचे जातले, आमी गोंयकारांनी आनी मूळ गोंयकारांनी वचपाचें खंय, असो प्रश्न निर्माण जातलो. आमची फुडली पिढी कितें खातली आनी कशी जगतली, हो मूळ प्रश्न आसा. हे फक्त आमी सर्वायव जावच्या खातीर आमी आयज एकवट येयलेले ना. फुडल्या पिळये खातीर आमकां कितें तरी राखून दवरपाक जाय. सो तेच्या खातीर आमकां खूब पावलां उचलची पडटलीं आनी आमी ते उचलच्या खातीर खंयच्याय पातळीचेर वयतले, सरकाराचें नाक घसडटले, पूण आमी हे करून रावतले. परप्रांतीयांक हेच्या फुडें हांगा वाव दिवचे ना. दुसरें आतां गोंयान किंवा आमी पेडणे गोंयचे सगळ्या उलयतना पेडण्यानूच उलयता. पेडण्यान येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो एअरपोर्टाचो, कितले लोकल किंवा कितले आमचे लोक आहात थंय. आयज सगळे वचोन जर पळयत तुमी जाल्यार परप्रांतीयच आहात. सो थंयसर जर आयज गोंयकार गेलो किंवा पेडणेकार म्हणून जर एअरपोर्टार गेलो कितें काम करपाक किंवा घेवपाक, जाल्यार फिजिबल ना ताका काम करपाक. सो आयज जो इश्यू आमी हांगा घेतला तो आमच्या स्वताचें अस्तित्व राखपाक घेतला, दुसरें आनीक कांयच न्हू. आयज जर आमी आयज भायर सरोन जर स्वताचें अस्तित्व राखिना